Welcome back to Inqua News. A delegation of Mirabagh protesters met the Chief Minister to demand the scrapping of proposed Bandhara project. The protesters raised concern over its potential impact on the local environment and livelihoods, urging the government to reconsider the plan. नमस्कार. आमी वारंवार सांगपा नाका आमी खंय आसा ते आयज 36 जो 36 दीस आसा 36 आंकडो म्हणटा तो आंकडोय सरकाराक म्हाग पडपा आसा. ह्या 36 दिसा आमी आसा मिराबागांक आनी मिराबागांक जर पळय जाल्यार बंधाऱ्या लागून वेगळे वेगळे तर्क वितर्क काडपाक येता आनी सरकाराचे एक असो मोठो प्रेस पडलेलो आसा. करप तर कितें करप, उडी मारल्यार मरता आनी उडी मारना येयल्यार मरता अशी परिस्थिती जाल्ली आसा तेंची. आनीक ह्या हितूंतल्यान आयज मिराबाग तरी घट जायत गेल्ले आसा. आमी म्हणटात लोकांचें लक्ष जें आसा किंवा गोंयभर किंवा आख्खे वर्ल्डाक जे लंडना साकून सुद्दां फोन येताले की हे 4 भगत सिंग कोण काय म्हण. हे भगत सिंग हांगा आसा, एक आपा आनी दुसरो सागर आनी तिसरो आसा आमचो उपेंद्र. हेच ते भगत सिंग जे आसा जेंकां उपाधी मेळ्ळी, जे 4 जाण आनी उमेश अशे 4 जाण असेंब्लीक गेले आनी आपलो आवाज जो गांवचो आवाज, जो गांव वाचोवपाचो आवाज, जो देवस्थान वाचोवपाचो आवाज आनी एकंदरीत गोंय वाचोवपाचो आवाज हो विधानसभेक पावलो. हरशीं पळयतात मोर्चा गेला जाल्यार गेटीर आडयता, पूण हांकां हे खरेंच हे भगत सिंगाक वालोर की हे स्टेट जे अशें म्हणटात की असेंब्लीक पावले आनी आपलो आवाज हो सरकाराच्या कानार घातलो. तेन्ना सीएम पळयला कशे पद्दतीन चाळवलो तो आनी सभापती कशे पद्दतीन हे सगळे लुप्त जे आसा आनंद घेतालो. आमी आपा आसा, आपा वयता, आपा आयज 36 दिवस आसा. आपा खूब पयलें, खूब एज्युटेशन पयलें, आमी नायलॉन 66 पयलें, चिमलाक पयलें आनी तुमगेलें पळयतात, गोंय पळयतात. आपा ह्या सगळे हितूंतल्यान आयज जर पळयत जाल्यार खरोखरच अधिकारान उलोवपाची लोकांक हांगा आयज फ्रिडम आसा काय कितें? ना. जर फ्रिडम आसली जाल्यार लोक तेंच्या ऑफिसां हांव तांकां सांगून हो प्रश्न सुटाव करता आशिल्ले. जेन्ना लोकांक दिसलें हे आमचो आवाज सरकारा पर्यंत पावना तेन्ना आज ही चळवळी बी आतां जाली की ना अशी आमी आतां म्हाजी हेजी वर्साचे हेजे प्रमाणे केन्ना आमी आयकना केन्ना अशी चळवळी जाताल्यो. एक फीश तेंगेले नुस्तेकाराले जाताले, स्टुडंट्सांचे अशे जाताले, तो तितले पुरते एक जातालो. पूण हें आतां पळोवपाक गेल्यार हें आतां गोंयभर सगळे कोणशे आनी गांवांनी आतां ह्यो चळवळी जावपाक लागल्या. भयानक वातावरण तयार जाले कडेन आसा. आतां म्हाका अशी एक दुबाव मारपाक लागला आनी एक संकेत एक मेळ्ळो असो की म्हाका दिसता ही सगळी जी आतां एक आंदोलन जी आतां गोंयभर चलता ती भोवतेक म्हाका दिसता एक प्लॅटफॉर्माचेर येवपाची शक्यता अशी आनी अशें वातावरण तयार जावपाक लागला. ती एक भीती आसा. तेजे पयलीं त्या सरकारान हेची जाणीव करून घेवची आनी हे लोकांचे जे पळय प्रश्न आसा तेंचो सुटाव करचो अशें म्हाका दिसता. तुमी संकेत म्हणल्या नंतर कळटा की सगळे जर एक प्लॅटफॉर्माचेर येयले, आयज सीएम म्हणटा भिवपाची गरज ना आनी एक कडेन येयले जाल्यार भिवपाची गरज आसा काय कितें सरकाराक? तशें पळोवपाक गेल्यार सगळे एक कडेन येतले आनी भितर म्हणटा जाल्यार आमकां 4 जाण जे आमी तेन्ना एसेंब्लीक गेले आनी 4 जाणांचो आवाज केलो तेन्ना आमचो सीएम बाबाचो हावभाव पळयल्यार तेन्नाच भियेलोसो दिसलो तो म्हाका दिसता. आनी स्वता भिवपाची गरज, स्वता भिवपाचें आनी स्वता भिवन घेतलेशें तशें वातावरण जालें बी तशें. आनी जे सगळे जर उठले जाय तेजो कितें परिणाम जाता ते तांकां बी खबर आसा. आपा आमी पळयतात की तुवें वयाची तुजी मर्यादा जी आसा किंवा आतां म्हगे यूथ आसा, सागर आसा, उपेंद्र आसा, आमी पळयतात तेंची रगत खंय तरी सळसळटा. आपा हें जेन्ना बंधार म्हणलो तुजी रगताचें कितें जालां? जेन्ना बंधार म्हणून जी तेंची परिस्थिती जाली तीच म्हाजी बी परिस्थिती आसा. पूण तरी आसतना कितें आसा सामकें रगत सळसळ म्हणून सामकी मर्यादा ओलांडूंक मेळना. कित्याक हो आतां 2 जाण सरकार आनी आमचो मदीं लोकांचो मदीं आमी संवाद सादपाचो एक प्लॅटफॉर्म आसा तो सांबाळून करचो पडटा, राखचो पडटा. कित्याक मागीर सरकाराक बी खटकता जेन्ना मागीर कांय फायनल डिसिजन जावपाचे जेन्ना विशय आसता तेन्ना मातशें तें ताणून धरता उडोवपाचें आनी ताणें केलांय बी तें केलांय बी तें. पूण आतां आमी अशी एक आमचो निर्णय घेवपाची आमी तयारी केला. पयर आमी एक प्रेजेंटेशन तें सांगलेलें 2 दिसाचें. तेजे नंतर सीएमा कडेन आमगेले संवाद जाले नंतर तांकां आमी तेणें 2 दीस मागले नंतर ते 2 दीस दिल्यात. तेजे नंतर फुडलें जें आसतलें तें एक भयानक पद्दतीचें एक आंदोलनाचो मार्ग आसतलो तो सांगले कडेन आसा. तर तांकां तें खरपण करून घेवपाक जाय जाल्यार तेणें रावचें, निर्णय दिवपाक उशीर करता आनी रावचें तेणें, आमकां कांय हरकत ना. पूण तेजे नंतर जें जातलें पळय तो प्रश्न तेंचोच प्रश्न हेरणीचेर येतलो, सरकाराचो वाऱ्यार सुट्टले आनी तेंचोच बॅलन्स जातलो इतलें भंय दिसता म्हाका. आपा आमी एज्युटेशन पळयतात, लोक जागृती, कांय लोक जे आसा ते भायर सरना कारण आमकां कित्याक जाय, आमकां कित्याक पडोन गेला, कोण करता करूं भोगूं. पूण आमकां कित्याक तुमची जेन्ना आंदोलन जालें आतां आयज खुबशे लोक भायर सरपाक लागल्या,
खुबशे लोकांक खंय तर सपोर्ट मेळ्ळा तर मिराबागचे लोक जर भायर सरता हक्का खातीर आमी कित्याक सरचे न्हू काय मत हांव हे बाबतींत हांव लोकांची हांव दोश दिना लोकांक कांय म्हणूंक शकना कित्याक आमकां खबर आसा जेन्ना चळवळ जातात तेन्ना ते सकले लोकल पंच लेवलाचे धरून ते आमदार धरून ते काही गोश्टी पळयचे लोकांक दबाव घालतात खंयची तेंची सरकारी कामां आसली जावची ना तुमची भुरगीं कोण कामां आसल्यार ते ट्रान्सफर मारतले तुमकां आनी खंय ताचो इफेक्ट जातलो हो जेन्ना विशय जेन्ना तेंचे कडल्यान लोकां पर्यंत पावता न्ही तेन्ना लोक मातशे लोकांची काळकूट ना ते कळ्ळें भंय दिसतात न्ही मागे नोकरी वचत काय मागे भुरग्यांक नोकरी वचत काय आनी तशी कांय गोश्टी जाले कडेन जातात म्हणून हे सरकार एक करूं सोदता पूण एक सांगूं सोदता पूण तेंची जी मनाची भावना तेंची आसा ती आंदोलना फाटल्यानच आसा हें म्हत्वाचें तें जर प्रत्यक्षान ना जायत जाल्यार तेंची जी भावना ते आहा तो तेंची लोकांक आंदोलनाकार बरोबरच आसता हे कारण लोक आयज खंय तरी भिल्ले आसा आपले आपण सांगलें हांव रिपीट करना आनीक हें जेन्ना करता तेन्ना प्रत्येका दिसा पूण त्या लोकांचें जें आत्मा आसा किंवा विचार आसा ते आंदोलकां बरोबर आसा आमचे बरोबर आमी भगत सिंगा फुडें मुद्दम मेळया आमी पळयताले की सागर म्हणटो खंय तरी बिजनेस आनी सागर आसतालो आनी खंयच तेगे आमी हें पळयना सागर तूं जेन्ना एसेंब्ली भितर सरलो किती विचार तकलें घेवन गेल्लो सांगपा म्हळ्यार कशें आहा विचार कांयच नासलो आमी टोटल ब्लँक आसले थंय जेन्ना गेल्ले तेन्ना आमकां कांयच खबर ना आनी आमी कितें करतले तेंय आमकां खबर ना सांगपाचें म्हळ्यार सगळ्यांक घुस्पोन हय सगळें घुस्पोन दवरलेलें आनी आमकां अशें आसलेलें की आमी भितर पावतले काय ना होय विशय आसलो पूण ते हितून आमी थंय भितर पावले भितर जेन्ना पावले न्ही तेन्ना आमी अशें एक तराची एनर्जी भितर आमची येयली आनी ते टायमार कितें जालें पळय न्हू तें आमकांच खबर ना आनी तें घडलें जें घडलें तें बऱ्या खातीर घडलें इतिहासान नोंद जावपाचें घडलें आनी तुमची सुद्दां भुरगीं याद करतलीं की आमचो बापूय जो आसलो भितर वचोन तेणी भगत सिंगा सारको करामत करून दाखयल्ली आमी पळयतात तुमचो हांगा कार्यामळ देव आसा जो जागृत देव आसा उलयतना सुद्दां आंगार काटे येता आनी तुमी हांगा घराणें म्हणलें आसा सगळें केलें आसा आयज जें तुमी कितें लडटा त्या देवाच्या आशिर्वादान लडटा कारण तो आशिर्वाद जर ना तुमी तें शक्य तुमकां ना अशी परिस्थिती आसा आयज जे कोण तुमकां सपोर्ट करपाक येना जें कितें षडयंत्र आसता तांकां कितें देवा कडेन मागता तूं कशी बुद्ध घालपाक ना पूण हांव देवा कडेन एकूच मागता की हो जो आमगे कार्यामळ मारो आसा पळय न्हू आतां डे वनाच्यान जें पळय आमी तेजे कडेन मागोन जें आमी फुडें सरला न्हू जें पळय आमी काम केलां तितून आमकां यश मेळ्ळां आनी हांव एकूच सांगपाक सोदतां आतां जे पळय आमचे वांगडा इतले लोक आसा न्हू हेंकां सगळ्यांक देवानूच हाडल्या आनी जे कोण आतां पळय उरल्या येवपाचे जे कितें म्हणटा ते साणून खंय तरी फाटीं पडल्या तांकां देव तांकांय बुद्धी दितलो आनी आमची फुडें हाडटलो आनी तांकां कितें आसा तेणी जर चूक केल्या न्हू तेंचे कडल्यान चुकूय मागून घेतलो हें तुका हांव सांगता एक म्हळ्यार परिणाम असो म्हळ्यार एक समज लोकां भितर आसलो की सागर आनीक उपेंद्र जो आसा तो कट्टर किंवा आपा आसा हो कट्टर एक राजकारणाचे मनीस आसले आनीक खंय तरी फाटीं फुडें जाता आयज ते लोक आमचे कडेन जेन्ना उलयता आपा किंवा सागर किंवा उपेंद्र हे थेट उलोवपाक लागले म्हण आनीक अशें आसता न्ही तुमकां कितें दिसता सपोर्ट हो उलयता आसतना सुद्दां कसो मेळटा तुमकां ना कशें आसलें पळय हें जेन्ना आमी हो प्रोटेस्ट चालू केलो तेन्ना कशें आहा सुरवातीक कशें आसा आमकां लोकांचो विश्वास जिखपाक जाय आसलो हे आमगेली फुल्ल तेजेर आमी चड लक्ष दवरलेलें पळय कितें आसा कोणाचेर आरोप करपाक सोंपें तें केन्नाय करूं शकता आमी पूण हे आमी आमगेलें मेन हें कितें आमकां हो लोकांक सगळ्यांक एकटेन हाडून हो बंधारा कितें आहा म्हणटा तो कॅन्सल करून हांगच्यान उडोवपाक जातलो तेका लागून आमी आजून पर्यंत कोणाचेर आरोप करूं नासले आनी टायम जर येयलो न्हू जाल्यार तेंय सांगता आमी खंयच्या लेवला वचोन कोणाचेर आरोप करपाचे आमी तें करतले बरोबर आतां आमी पळयतात तुमी सुद्दां पळयतात तुवें म्हणलें आसा की जुवारीचें उदक कितलें बरें दिसता आनीक वारो जसो मारता तो निसर्ग जशें आसा मागीर एक मिराबाग जो गांव आसा तो फुलोवन वयता आनी एक निसर्गान नटलेलो असो तुमचो गांव आयज जर तुमी सांबाळना फाल्यां पिळगे कितें दितले फाल्यां तुमकां तुमची भुरगीं विचारतली तुमी कितें केलें गांवांत हेजे खातीर तुमी लढो आसा काय कितें बरोबर आयका ही जी आतां जुवारी नदी आहा पळय न्हू हेजें हें आमकां खबर आहा कित्याक आमी जेन्ना 94 जेन्ना हे टायमार हे दिसांनी जेन्ना सुटी पडटाली आमी हेच न्हंयक आमी न्हांवपा येताले तेन्ना खुबशे भुरगे तांकां खबर आसतले जे आमचे बरोबरचे भुरगे आसा आमी हे न्हंयक हालतड पडतड मारताले जे खुबशे आमगेले हांगा सगळे आमी हांगा खेळून आमी दीस उडयताले अशें आसलें ते एक आवय बद्दल खूब आमकां अभिमान आसा खूब अभिमान आसा आनी ही जेन्ना जी आमची आवय आसा तेजी तुमी आमी दोन कुडकी करता सोदतात जाल्यार आमी कशें रावतले आनी एक सांगपाक सोदता पयर आमी सीएमा सुद्दां मेळपाक गेले सीएमा कडेन आमी हेंच मांडलां की जी परिस्थिती हांगची जी आसा जमिनी वयली परिस्थिती ही सीएमा कडेन आजून पर्यंत कोणेंच मांडली ना तांकां खबरूच नासलें जेन्ना आमी सीएमाक जेन्ना हें सांगलें की बाबा अशें अशें हांगची जी परिस्थिती आसा तुमकां सांगता तेन्ना तुमी तें समजून घे आनी खरेंच म्हाका जाल्यार दिसलें की हें सीएमान समजून घेतलें आनी तो विचार करून हेजो सारको निर्णय दितलो हें आमकां विश्वास आसा सागर आमी पयलीं साकून म्हणटाले की सीएमा कानार जो पर्यंत ह्यो काही गजाली ज्यो फॅक्ट आसा
ते पावना सीएमाक खंय तरी काना वयल्यान वयता आनी अशेंच जाल्लें की सीएमाक वचून कितें सांगप हांगा तशें ना अशी गोश्टी ना आनी लोक बेश्टे बसल्या मत आनी हेजे खातीर आमी आजून म्हणटा सीएम हो निर्णय घेवपाक बरो सीएम आसा आनी नक्कीच हो जो बंधारो आसा स्क्रॅप जातलो कारण अंत्योदय तत्वाचेर हो सरकार चलता आनी बारीक लोकांक हे त्रास करपाना भारतीय जनता पक्ष सांगता आनीक हे करतलो तितलेच आसा पूण कान भरले हातून म्हणल्यार की सांगले नंतर ताका समजलें म्हण आनीक एकच सीएमा कडेन तुमी कितें रिक्वेस्ट लास्ट करतात ना आमी सीएमा कडेन एकच रिक्वेस्ट करता जें पळय आमी ताका सांगलां ते जमिनी वयली जी परिस्थिती आसा ती तांकां आमी सगळी सांगल्या ती तेणी सारकी समजून घेवन आयकून आमची घेतल्या आतां तेच भशेन तेणी निर्णय दिवन हें जें पळय बंधार म्हणटा राक्षस आहा तो हांगच्यान काबार करून उडोवचो तो आनी आमकां हांगा आनी लागीं म्हणटा रावचो न्हू अशें आमी तेजे कडेन मागता आनी गांवाक सुस्कार दिवचो हय. आमी शेवटा शेवटा जर पळयत दिसता थंड पूण जेन्ना वादळ जेन्ना चाळवता तेन्ना आक्रमक भुमिका जी आसा ती आक्रमक भुमिका घेवपाचें काम जर कोण करीत जाल्यार ओपन करता कारण परच्या मिटिंगेक पयलें आनीक आमी तेजो अवतार जो आसा आपा जो आसा तो थंड आसा सागर बी आक्रमक आसा पूण उपेंद्र तेंच्याक मोठो आक्रमक आसा अशें दिसना जालें उपेंद्र बाब एकंदरीत आमी पळयतात की तुमी सगळे घरदार सोडून अशें सगळें आसा बायल भुरगीं आसा त्यो सुद्दां तुमकां सगळ्या गाळे मारता आसतल्यो आनीक टायम मेळना मग तर तुमी गांवा खातीर जें करता पळय हें मोटें कार्य आसा आवयक तुमची वाचोवपाक म्हणल्यार आमची जुवारी आनी ह्या जुवारीचे हाय टायड लो टायडाचे हो बंधारो शक्य आसा आमी काय इंजिनियर न्हू पूण इंजिनियरांक कळपाक जाय हो शक्य आसा तुजी मतां कितें पळय कशें आसा आतां 2 वर्सां पयलीं जेन्ना हो बंधार म्हणटा कितें येयलो तेन्ना आमकां हेजेर कांयच स्टडी नाशिल्ली थोडे म्हणटाले थोडे आपल्या स्वता फायद्या लागून म्हणटाले ना अशें आसा तशें आसा इतली जॉब मेळटलें अशें करून लोकांक पिश्यां काडटाले मिसगायड करताले जेन्ना आमी हेजेर स्टडी केलें जेन्ना हो बंधार म्हणटा कितें तेन्ना आमकां कळ्ळें की हांगा सगळे फोट खबरी म्हणून ह्यो आनी सगळें हें लोकांक मिसगायड करपाचें हें म्हणून सो मागीर कशें जालें आमकांय दिसलें कित्याक पळय आमी समज ओगी रावले जाल्यार लोक वाडे आमकां सगळे त्रासां पडटले आमी केन्ना गोवोरमेंटाचे खंयचे प्रोजेक्ट येयले कितें आसा ते रस्ते आसूं केन्ना ओपोज केलें ना वयल्यान आमी पर्सनल बसून आमी आमचे तर्फे सपोर्ट केले कडेन आसा पूण हो जो प्रोजेक्ट जेन्ना येयलो तेन्ना आमकां तें कांय खबर नाशिल्लें पूण जेन्ना समजलें तेन्ना आमी लोकांक पटोवन दिलें आमी हेजेर स्टार्टिंगच्यान ओपोज आशिल्लो बंधाऱ्याक आमी सगळे गांव ओपोज आशिल्लो पूण एक्चुअली कित्याक बेश्टे ओपोज केलें म्हण जायना तितून स्टडी आसपाक जाय बाबा कित्याक ओपोज करपाचो हें तें सो तेन्ना आमी जेन्ना लोकां कडेन मांडलें तेन्ना लोकांनी आमचेर विश्वास दवरलो आनी लोकांक तें पटलें तेका लागून आमी मुखार सरले हें कितें आसा कितें ना तें लोकांक सांगलें आनी लोकांनी बीन तें लोकांक समजून घेतलें कळ्ळें कित्याक हो बंधार म्हणटा हांगा आयुश्यान केन्ना जावंकूय शकना जावचोय ना त्या पांडवान हेजे पयलीं बांद बांदलो ते बसून बांदूंक पावलो ना जाल्यार गोवोरमेंट कशें बांदतलें सो कशें आसा आमी काल सांगना म्हणटा तशें आमी सीएमा रिक्वेस्ट केले कडेन सीएमा आमी पटोवन दिलां आनी आमी तेगेलेच मनीस हेंय तेका खबर आसा हांगा कशेंच कितें आसा रे वाठारांत कशें कितें आसता तें तेका खबर आसा आनी तो म्हाका जाल्यार दिसता आनी होप आसा की तो हेजेर निर्णय घेतलोच आनी मुखार आमकां न्याय दितलो सागर ओपेन आमी आनी एक पळयलें की अशे रुमर्स तयार केल्ले की मिटींग जावतना लोक येवचना आनी कांय जावचना आनी पयली खुर्ची घेवन बसले कांय राजकारणी जे आसा पयली खुर्ची घेवन बसले आनी तुमी जेन्ना अशें म्हणटात की डॉक्युमेंट वायज तुमी जेन्ना प्रश्न करताले तुमी सगळे आपास तुमी सगळे आसले तेन्ना खंय तरी WRD हो फेल ठरलो एक्सपोज जालो आनी एक्सपोज जाता आसतना तुमचे राजकारणी बीन वाटे मदल्यान पळोवन गेले पळय कितें आसा आमी स्टार्टिंगच्यान गोवोरमेंटाक जेन्ना रिक्वेस्ट करताले लोकांक विश्वासाक घे आनी करा म्हणून पूण थोडे राजकारण्यान आनी जे WRDन कितें केलें तेंचे भितर लोकांक तेणी ग्रांटेड धरलें आनी हांगा जबरदस्ती हांगा अंधाधुंदी तेणें गांवां करून उडयलें हांगा लोकांक प्रॉपर्टी खळ्ळें थंय रस्ते वयले फोडून उडयले कोणाक विश्वासाक घेनासतना हें घेनासतना सगळें केलें आमी तेका आमचे कडेन रेडीच आशिल्लें जशें आमी स्टडी करीत गेले ते डीप वचत रावले तेन्ना आमकां खुबश्यो गजाली कळ्ळ्यो तेणी पयलीं पिक्चर कितें क्रिएट केलें की हो फक्त मिराबाग पुरतीच म्हणून बंधारो हो बंधारो न्हू हांव जाल्यार एक्चुअली हो मिनी डॅमूच म्हणटा कित्याक हो मिनी डॅम म्हणटा की आमगे जितले वाठार आसा सावड्डे सांगे आनी आमचे कुडचड्यार हे सगळे वाठार तांकां सगळे एफेक्टेड आसा तांकांय आमी विश्वासान घेतले आनी तांकांय समजलें पळय अशें जाल्यार अशें जाता म्हणून हें आमचे कडेन सगळे स्टडी आशिल्लेच पूण फाटल्या दिसा तेणी तें प्रेजेंटेशन केलें आमकां तें पयलूनच खबर आशिल्लें हेंचे कडेन तें कांयच आन्सर आसपाना म्हणून तेणी फक्त हिरो आनी हिरोईन दाखयला तेजी स्टोरी कशी आसा कितें आसा पिक्चर दाखयलें ना मेन जे लास्ट एंडींग कितें जातलें कोण मरतलो कोण जितू उरतलो हें तेणी कांय सांगलें ना सो तेन्ना आमी तें आनी खूब आशिल्लें आमचे कडेन तेणी अर्दे कडेन तेणी सरेंडर जालें हें आमकां खबर ना म्हणून म्हाज्या कडेन आनी 100 क्वेश्चन आशिल्ले ते हांव विचारपाक सोदतालो पूण तेणी पयलूनच सरेंडर केलें बाबा हें आमकां कांय खबर ना म्हणून तुमी सगळ्यांनी पळयलां हेजे पयलीं आमी आयकलां की अशेंच कन्सर्न जे WRD इंजिनियर आसा तेंचे कडेन कळ्ळां की 2005 हांगाच बंधारो येतालो प्रपोज जालो जेन्ना काही लोकांचे जेन्ना विचार आयकले तेन्ना हो कॅन्सल जालो आज तोच WRD जेन्ना बंधारो बांदता
मग एक खरंच इंजिनियर आसा काय बेस्ट इंजिनियराची सर्टिफिकेट घेवन कामां लागल्या? तेच म्हणटा जेन्ना आमी मिनिस्टरा बसून मेळ्ळे हो बंदारा लागून बाबा की सर की कशें कितें हें तें विचारलें तेणें तेका तेजे कडेन हेंच नाशिल्लें कळ्ळें न्हू तूं कित्याक लागून बांदता कितें हें तें सगळें ताका विचारलेलें तो कांयच आमकां सांगपा पावना आनी तेणें आमकां सांगलेलें हे जाग्यार रावन सांगता पळय हें आमगे पवित्र देवस्थान आनी हे जाग्यार रावन सांगता की बंदार म्हणटो हे प्लेसीर जावपा ना हांवें म्हणलें सर कित्याक कोण बाला हांगा एलायमेंट बसना कळ्ळें न्ही तुका हें तेणें आमकां सांग स्ट्रेट आमी आमी फोडणे गांवाचे 10-12 जाण आमगे आशिल्ले 18 जाण कितें गेल्ले आमी कळ्ळें न्हू तेन्ना सांगलेलें आमी म्हणलें जायना जाल्यार ओके म्हणलें आमी तेजें कितें उलयतले सो इंजिनियर आशिल्ले तेंय सांग तुका CE आशिल्लो EE आशिल्लो सगळे आशिल्ले इंजिनियरा मुखार हो तेणी स्टेटमेंट दिल्लो आतां तेणें हो हांगा कसो हाडलो कोणा मार्गदर्शना खाली हाडलो काय कोणी ताका प्रेशरायज केलें आमकां खबर ना कळ्ळें न्ही हेच तुमी जेन्ना 18 जाण कितले गेल्ले पळय तुमी बंदार नाका म्हणून गेल्ले आनी प्रॉब्लेम सांगपाक गेले पूण एक राजकारण्यान तुमचो वेगळोच खंय तरी अपप्रचार केलो की बंदार जाय म्हणून गेल्ले सगळे वॉटेवर सगळे गजाल आतां एकच शेवटचो प्रश्न जो आसा सांग्याचे संगमेश्वर जेन्ना बुडपाक वयता लोकांचो अपोज किंवा लोकांचो सपोर्ट तुमकां कसो आसा सांग्या वयल्यान? पळय सांग्या वयल्यान आमकां बरो सपोर्ट आसा आमचे मुगोळेची दर मागीर आमगेले तारीपांट्या वयली दर हेणी सगळ्यांनी सपोर्ट केले कडेन आसा आनी तांकां हो इश्यू सामके तेय डीप स्टडी केले कडेन आसा तांकां आमी प्रोवायड केले कडेन कशें कितें हें सो तेंचो सगळ्यांक सपोर्ट मेळटा ह्या 8 गांवाचो जो जितले आसा हे वाठारां जे बेल्डार तेणी सगळ्यांनी आमकां सपोर्ट केले कडेन आनी तांकां पटलां हितून राजकारणां कांय ना आनी आमी जेन्ना स्टार्टींग हितून हें आमी राजकारण कोणालेंच घेवन बसना आमी एक जनरल मनीस आमी म्हणून मुखार सरले आनी हें सगळें आयज पर्यंत आमी हें करून टिकोवन दवरलां. आमी पळयतात ते भगत सिंग जे एसेंब्ली भितर सरले आपले आवाज केलो आनीक गोंयच्या फक्त मिराबाग पुरती न्हू सावड्डे पुरती न्हू संपूर्ण गोंयच्या लोकांक एक दाखोवन दिलें की आपल्या गांवा खातीर आपल्या देवा खातीर कितें करपाक जाय आनी कितें करपाक आमी शकता हें उदाहरण ताजें आसा. हेंची भुरगीं सुद्दां फाल्यां याद करतलीं लोकांक सांगतले आमच्या बापायन अशें केलें म्हण इतिहास गवा आसतलो. आमी पळयतात की सरकार जो आसा तो अंत्योदय तत्वाचेर चलतलो. आमी परत अंत्योदय कित्याक म्हणटा की हेंच भारतीय जनता पक्षाचें एक स्लोगन आसा तो फक्त पेपरा पुरतो उरपा येना. तेंच्यांचून जाला की डॉक्टर प्रमोद सावंत बरोच CM आसा आनी ह्या दोतोरान ह्या लोकांचे जे गाराणे आसा जे कितें समस्या तेणें सांगला आयकून घेतले आसा आनी तेणी अशीच आयकचे युवा आसा आनी हेवूय युवा जे आसा ते भारतीय जनता पक्षाचेच कार्यकर्ते आसा. अशें जावपाक नाका कोण तरी एक सांगता आनी म्हणून ह्या लोकांक सायडीन काडप. तूं जेन्ना विचार कर दोतोर की एक मनशाक जेन्ना तूं हें करता तेन्ना 100 लोक तुजी सायडीन वचपाक येना. ताका लागून एक मनीस जेन्ना सायडीन वयता तेन्ना 100 लोक तुजे बरोबर आसा. ह्या विश्वासान ह्या मिराबागाचो जो बंदार आसा तो तडीपार करचो. हो ब्रह्मराक्षस जो कोणी हाडपाक केल्लो आसा मागिलदारान तो सुद्दां हें करचो आनी जे कोणाक कमिशन गेला तें कमिशन खावपाक कार्यामलो देव आसा तो दितलो ना दितलो हें तितलेंच आसा. पूण हो बंदारो स्क्रॅप जावप आयज 36 हो कोणाक 36 आसतलो हें सांगपाक नाका. तेन्ना ह्या लोकांनी जे सॅक्रिफायस केला ज्या लोकांनी सपोर्ट केल्लो आसा जे लोक तेंचे बरोबर आयज रावले आसा हे खरोखरच एक इतिहास नोंद अशें हें आसा. अशें एज्युटेशन जें आसा तें म्हाका दिसता नक्कीच ह्या गोंयांत भितर पळोवपाक मेळटा. इन गोवा खातीर उदय देयकर सावड्डे.